Yes. You want to see now what I got? Give it. Masala, there's a way. There has to be done in a pot. But you like roasted it in some different way. If they bring with the fish, they get it right. Solar new technology No, no. अरे कम या मैं भाई बहन या के गुड पेस के फ्रेंड फाटलेला मारियो फाटलेला अरे मारे फुटबॉल ना आहे मारे वाले खेळतात पुढे जावे हां तिथे काम केलं म्हणून कॉमेंट्स केलं मध्ये हां आताचे बेस्ट डे ट्रेडिशनली मडगांवा पणजे बाजारांत जाता मडगांव आता अपोजीट कदंबा बस स्टँडाच्या अपोजीट पणजे गेल्यार ते हाजे कडेन जाता आमचे डेपो हावसाच्या मुखार थंय जाता ताजे भायर वचून आतां म्हाका दिसता पुरुमेताचे फेस्त गव्हर्मेंट लेवलाचेर डिपार्टमेंटांनी स्टार्ट केलां इट मे नॉट बी ऑन लार्ज स्केल पूण लोकांक एक संवय पडटा आनी लोकांक एक कितेंय जाय जाल्यार हांगा पर्सनली पळोवन घेवपाक मेळटा नाजाल्यार पुरुमेताचे वचना इतली गर्दी पडटा की बरो मनीस कोण घेवपाक सोदता तो वचत ना जर पासय हांव दिपाली नायकाचें अभिनंदन करता की ताजे कडेन इन्चार्ज आहा ताणें
रवींद्र भवनाच्या सहकार्यान आनी गोंयची गिरेस्तकार तांच्या सहकार्यान वेर्मा दिलेलो आसा. बाकीचे तांचे सगळे ऑफिस बॅरर्स आसात तांच्या सहकार्यान हे एक बरें पुरुमेताचें फेस्त हांगा घडोवन हाडला. हातूंतल्यान प्रत्येक जाणाक पर्सनली स्टॉलाचेर वचून पळोवन घेवपाक मेळटा. ही तातले तातूंत भितर समाधानाची बाब. ते बाजाराक एक फावटी आमी भुरगेपणां वताले पळोवपाक सगळे आवयचे बरोबर हांवूय वतालो. म्हाका याद आसा की सगळ्यांत चड खारें म्हणटा तें त्या वेळाचेर पुरुमेताच्या फेस्ताक लोक घेताले. कित्याक मागीर पावसाक तुका खारे सुंगटां बोंबील येताले, हे येताल्यो आनी कारवारच्यान कितें तरेतरेचे आसताले. मागीर हे सगळें घेवन दवरताले आनी मोरी येताली ड्राय मोरी येताली. मोरी आमकां याद जाता की आमी मोरी भाजून ते हे करून घोडावन बिडावन भाजून बरें तेच जेवताले किंवा शीत जेवताले हुना बरोबर. अशे तरेतरेचे आतांच्या भुरग्यांक ते बरें आसपाना आनी कळपाकय ना. आमी त्या ल्हानपणांत जाणा आतां ते कांदे पळयले हांवें अशे आमच्या घरांत बॉम्बे कॅफे कडेन म्हजें घर आशिल्लें नळ्यांचें व्हडलें. त्या घरांत आमचे ते वयर बडयो आनी ते कांदे अशे बांदून अशे सोडिल्ले आसताले. हांव विचारतालो हांव हे कांदे कित्याक सोडटा काय म्हणून. आनी ते केन्नाय जाय तेन्ना तुमच्या कांदे उदकाक काडप आनी हें करप अशें ट्रेडिशनल हें आशिल्लें पुरुमेत करून दवरप अशें म्हणून पावसा मागीर आनी कटकट. आतां ते पयलीं भशेन ना. तरी पूण एक गव्हर्मेंटाचो प्रयत्न जाता की पुरुमेताचें फेस्त पॉप्युलर करचें आनी ट्रेडिशनल जें जाता तें ऑलरेडी जाता आनी थंय गर्दी पडटा. म्हणजे सगळे सालसेतींतले लोक पुरुमेताच्या फेस्ताक म्युन्सिपाल्टीच्या त्या हाजेर येता ग्रावंडाचेर येता. थंय तुका गर्दी इतली पडटा आनी पुरुमेता फेस्ता बरोबर असल्या आयटमा बरोबर बाकीचे आयटम आसता. कपड्याची दुकानां कितलींशीं आसता पुरुमेताची ताचो पुरुमेता कडेन संबंद नासता. पूण ते सगळे लोक कपडे घेवन विकपाक येता. पुरुमेताचें फेस्त हे आनी घाला पळय आज हांगा एक्चुअली दॅट इज द करेक्ट पुरुमेताचें फेस्त अशें हांव म्हणटा. पुलीस स्टेशना मुखार जे पळय कोण बसता तांकां आमी कितें तरी शेल्टर करून दितले. ऑलरेडी GSITCन प्लॅन ड्रॉ केला आनी तातूंत भितर ते सगळे एकोमोडेट करपाचो थारला. ते आतां फॉर्मेलिटी जावपाक वेळ लागतलो पूण ते जातले. तांकां थंय फॉर्मेलिटी करून ते हें जातलो. आज तूं बाजार करपा आयलें. लुक्स लायक खुबशे गांवठी गांवांत केल्ले खुबश्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आसा आनी रेट्स ऑल्सो आर व्हेरी प्रॅक्टिकल टू रीच टू द नीड्स ऑफ अ कॉमन मॅन. गुड. गुड.